ताजे मातशें गोंयचे ड्रॉइंग नॉन पेंटर तुगेलो ना चल चल सगळ्याच पयलू आज आमचे खूप जवळचे मित्र शंकरबाब तुरी आणि ताजे हें जे आस्थापन जे आसा त्या आस्थापनाची नोंद राष्ट्रीय पावंड्याचेर घेतली त्या बद्दल त्यांच्या मनापासून खूप अभिनंदन करतो. ताच्या हांव पर्सनली हांगा येवपाचें कारण कित्याक तांची एंटायर जी टीम जी आसा, वर्कमॅनशीप जी आसा, ही क्राफ्ट्समॅनशीप जी आसा, जो आर्टिस्टीक जो फॉर्म जो आसा ते सगळ्यांक मेळपा खातीर आयिल्लो आसा. कारण दीस इज द रेकग्निशन ऑफ देर एफर्ट्स ऑल्सो. आणि म्हणूनच सगळ्यांक एका बरोबर तांच्या मनापासून खूप अभिनंदन करतलो. कारण शंकरबाब तुरी एक फायन आर्टिस्ट जेणे आपल्या आणि रेर अशें एक युनिकनेस ह्या आर्टान भितर आसा आणि जेची नोंद राष्ट्रीय पावंड्याचेर राष्ट्रपती, पंतप्रधान आणि बाकीच्या सगळ्यांनी घेवप ही खूप गोंया खातीर अभिमानाची गोष्ट जावन आसा. त्याच प्रमाणे आज संपूर्ण गोंयान भितर आमी त्या देवळाचेर वतात. मागीर दोनापावल म्हणू नाका, तालिगांव म्हणू नाका, किंवा कलंगूट म्हणू नाका, किंवा मरगांव म्हणू नाका, तेजी ही कलेची जी जतनाय जी आसा पयली त्या बरेचशा आमच्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी आणि प्रायवेट जे कन्स्ट्रक्शनाक भितर आसा ताणें तांची नोंद घेतिल्ली आसा. कारण हे जे क्राफ्ट आसा पयली, हें आर्ट जें आसा पयली, हें साबे सुबे ते अवेलेबल नासता. तांची खास करून नॅशनल गेम्स ज्या वेळाचेर जाल्ल्यो त्या वेळाचेर मेमेंटोच्या रुपान आज तांणी जवळ जवळ आमकां फायन प्रॉडक्ट सप्लाय सुद्दां केल्लो आशिल्लो. एज अ सोविनियर म्हणून आमी संपूर्ण आमचे जे नॅशनल प्लेयर्स जे आशिल्ले किंवा वेगळे वेगळे ज्यो आमच्यो ज्युरीज जे आशिल्ले किंवा गेस्ट जे आशिल्ले तांकां सुद्दां ह्या सोविनियराच्या माध्यमांतल्यान ही
जो आमचो प्रोडक्ट जो आसा एक नीज गोंयकाराचो प्रोडक्ट आमी संपूर्ण भारतभर करपा खातीर जितली ऑपॉर्च्युनिटी मेळिल्ली आशिल्ली ती ऑपॉर्च्युनिटीचो आज आमी संधीचो आमी लाभ दिल्लो आसा आनी अशा ह्या वेळाचेर आमी इतलेंच म्हणटलो की ह्या वेवसायांतली आनीक भरभराटी जावन ताणीन आपल्या बरोबर एक 10-15 भुरग्यांक आज एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करून दिल्लें आसा ही खूब जमेची बाजू जावन आसा आनी म्हणूनच आमचें हें आर्ट जें आसा हें संपूर्ण भारतभर पसरोवंक आनी शंकरबाब तुरी तांची घरकान्न तांची संपूर्ण कुटुंब आनी तांचे जे आपले आर्टिस्ट जे आसात जे कामगार कारागीर जे आसात त्या कारागिरांक बरे तरेचें आरोग्य प्राप्त करून दिवचें अशेंच ह्या वेळाचेर हांव म्हणत परत एकदां शंकरबाब तुरी आनी तेंच्या सगळ्याक सांगातल्याक हांव परबी भेटयता असोच तूं मुखार वच एज अ सरकार आनी एज अ आमदार ह्या नात्यान रवींद्र गवळी तुमच्या बरोबर सदांच वाचतो इन द पोर्तो अशे तरेचे आर्ट तुमकां पळोवपाक मेळटलें आनी तेजी व्हॅल्यू किंवा तेजे व्हॅल्यूज जे कितें आसा पळय ते नॉर्मल मनशाक कळना तेजें जें क्राफ्ट्समॅनशीप आसा पळय ती त्याच लोकांक कळटा जाका खूब आयडियाज आनी ह्या संदर्भान इमेन्स हें आसा हें कॅरिकेचर आसा बाकी सगळें काय आमी जो लोगो हें केल्लो मास्कॉट जो केल्लो आशिल्लो हे सगळें कांय गरज ताणें आपल्या बुद्धीच्या बळाचेर सगळ्यो कांय गोश्टी केल्यो आनी नंतर आमी जे सोयीमेर म्हणून आमी सगळ्या प्लेयर्स जे आशिल्ले किंवा ज्युरीज गेस्ट जे आशिल्ले हो खूब हें जाता हें कशें हय आयडेंटिटी churches made in जो आमी काम करता आसतना रायडींग घेतलो तोय तुमकां दिल्यार सर आमच्या आयज फॅक्टरीन आयला आनी ताणें म्हाका आनी म्हज्या भुरगीं हांगा जीं काम करतात तांकां वीश करपाक आयले की आमी नॅशनल लेवलाक काम केलें म्हणून आनी जे आयज गोंयच्यान दिल्ली पर्यंत पावयले आमी म्हणून आमकां वीश करपाक आयिल्ले म्हणून हांव तांकां थँक्यू म्हणटा आनी सराची टीम जे आयल्या ते मार्सेलांतल्यान तांकांय बीन थँक्यू म्हणटा. कार घेतलो म्हणजे मेन पोर्तो बाय कार शिस्त
म्हणून असा हांव तेच तरी करता. दोन टक्के ओपन वो शेता ते बघा तुम्ही फक्त सप्लायर मारा तुम्ही फक्त आम्ही एका मडगांव सिटीचे काम करता. तुम्ही बोली गो सांगू अशें यो एक पॅकेट कॅन्टीन आहा बरें जेवण